नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. पर्यटन क्षेत्र हे गोंयच्या अर्थवेवस्थेचो मुखेल घटक आसून ह्या क्षेत्रांत गोंयच्या तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संद मेळच्यो हे खातीर तरणाट्यांक योग्य प्रशिक्षण दिवन कुशळ मनीसबळ तयार करपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल पर्यटन संचालनालयान दोनापावला राजभवनांत आयोजीत युवा पर्यटन क्लब मेळाव्याक मुखेल सोयरे म्हूण उलयतना सांगलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं युवा पर्यटन संकेतथळाचें उक्तावण जालें. जर आमी कुशळ मनीसबळ तयार करपाक फाटीं पडले जाल्यार गोंया भायले लोक येवन ह्या क्षेत्रांत रोजगार मेळयतले. युवा पर्यटन क्लब हो तरणाट्यांक पर्यटन मळा वयल्या रोजगारा खातीर तयार करपाचो उपक्रम आसा. बेरोजगार तरणाटो हो ह्या माचयेर येवन पर्यटन क्षेत्रांत रोजगार मेळोवपाक शकना. आयच्या काळांत पर्यटन क्षेत्राचो आध्यात्मीक भलायकी आनी हेर प्रकारांत विस्तार जाला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी पर्यटनांतल्या एकजूट आनी शांतीकायेक उर्बा दिवपा खातीर युवा पर्यटन क्लब हे एक माध्यम आशिल्ल्याचें सांगलें. ह्या क्लबाच्या माध्यमांतल्यान शाळा आनी महाविद्यालयीन पावंड्यार पर्यटनाक उबारी दिवपी नेतृत्व तयार करपाचो यत्न आसतलो. गोंयच्या पर्यटन क्षेत्राचो फुडार तरणाट्यांच्या हातांत आसा आनी असो उपक्रम सुरू करपी गोंय हें पयलें राज्य आसा अशें पर्यटन मंत्र्यांनी सांगलें. पर्यटन खात्याचे संचालक सुनील आचिपक, पर्यटन सचीव संजीव आहुजा, ट्रॅव्हल अँड टुरिझम असोसिएशनाचे अध्यक्ष जॅक सुकीजा आनी हेर अधिकारी हे वेळार हाजीर आशिल्ले. उद्देग आनी शिक्षणीक संस्थां मदलो परस्पर सहकार्य वाडोवपा खातीर विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयान गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्सच्या सहकार्यान उद्देग शिक्षण संवादाक प्रोत्साहन दिवप ह्या विशयाचेर एका दिसाची राज्य पावंड्यावेली परिशद घडोवन हाडल्या. ही परिशद 5 ऑक्टोबराक कला आनी संस्कृती भवनांत सकाळीं 9 ते 5 वरां मजगतीं जातली. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य भूषण भावे हांणी ही म्हायती दिली. ह्या वेळार संस्थेचे अध्यक्ष संजय वालावलकर आनी JCCIचे जाळवणदार संजय आमोणकर हाजीर आशिल्ले. हे परिशदेंत राज्यभरांतले शिक्षणीक संस्था आनी विद्यार्थी हाजीर रावतले. हे परिशदेंत सैद्धांतीक शिक्षण आनी उद्देगांत जाय आशिल्ल्या वेव्हारीक कुशळटायेचेर चर्चा जातली. विद्यार्थ्यांची रोजगार क्षमता वाडोवप, सहकार्यान संशोधनांत उर्बा दिवप, स्टार्टअपाक चालना दिवप हाचेर भर दितले. कुशळ मनीसबळ विकसीत करपा खातीर हो उपक्रम मोलादीक थारतलो अशें भावे हांणी सांगलें. सबंद गोंयभर सध्या चर्चेन आशिल्ल्या भुतानी इन्फ्रा मेगा प्रकल्पाच्या आस्थापनांक सांकवाळ पंचायतीन नोटीस धाडून 7 दिसां भितर जाय आशिल्ली सरकारी कागदपत्रां सादर करपाचो निर्णय घेतला. सांकवाळ पंचायत मंडळाची बसका सरपंच रोहिणी तोरसकर हांच्या येजमानके खाला जाली. सांकवाळच्या दोंगराचेर येवपा आशिल्ल्या भुतानी मेगा प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या विशयांत लक्ष घातल्या उपरांत मुरगांव नियोजन आनी उदरगत प्राधिकरणाक कारणां दाखय नोटीस धाडल्या उपरांत आतां सांकवाळ पंचायतीनूय नोटीस धाडपाचो निर्णय घेतला. पर्यटन, फार्मासी, IT तशेंच हेर उद्देगांमदीं वट्ट 2 लाख नोकऱ्यो उपलब्ध आसात. हाका लागून गोंयांत आतां कोणूच बेकार उरूंक शकना. विद्यार्थ्यांक फुडाराक योग्य नोकरी मेळपा खातीर शिक्षकांनी विद्यार्थ्यांक करियरचें मार्गदर्शन दिवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. संवसारीक पर्यटन दिसा निमतान समग्र शिक्षा अभियान आनी शिक्षण खातें हांणी जोड पालवान भ्रमण कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. हे कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. कार्यावळीक शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे, शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकर आनी विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले. हे वेळार पॅरीस ऑलिंपिकांत पदक मेळयल्ल्या मनू भाकर हिचो मुखेलमंत्र्यांनी भोवमान केलो. एक वेळार खण उद्देग हो गोंयचो मुखेल वेवसाय आशिल्लो. ही सुवात आतां पर्यटन उद्देगान घेतल्या. पर्यटन उद्देगांत नोकरेच्यो बऱ्योच संदी उपलब्ध आसात. हाचे खातीर सरकारान ITI तशेंच हेर संस्थांनी हॉस्पिटॅलिटी आनी हेर संबंदीत अभ्यासक्रम सुरू केला. 10वी पदवीधर वा हेर कुशळटाय आशिल्लो तरणाटो हॉटेलांत नोकरी करूं शकतात. गोंयचें पर्यटन आतां दर्यादेगे पुरतें मर्यादीत उरूंक ना. पर्यटन ध्यानधारणा करपाक येवपाक लागला. हाका लागून आध्यात्मीक पर्यटन सुरू जालां. आयुष हॉस्पिटलांत उपचार घेवपा खातीर पर्यटक येतात. हातूंतल्यान वैजकी पर्यटन सुरू जालां. पर्यटन गायड हो वेवसाय आतां वाडत आसा. मोपा विमानतळ तशेंच मुळाव्या सुविधांक लागून कार्यावळींचो आंकडो वाडत आसा. हातूंतल्यान नोकरेच्यो संद निर्माण जाता. ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे वेळार केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.